सगळी आमी नमस्कार करया ते जेजू आनी म्हणया, येवकरिस्तांतल्या जेजू, हांव आनी म्हजें कुटुंब तुका आराधन करता. सगळे 3 पटी व्हडा ताळ्यान म्हणया आमी, येवकरिस्तांतल्या जेजू, हांव आनी म्हजें कुटुंब तुका आराधन करता. येवकरिस्तांतल्या जेजू, हांव आनी म्हजें कुटुंब तुका आराधन करता. येवकरिस्तांतल्या जेजू, हांव आनी म्हजें कुटुंब तुका आराधन करता. ह्या वेळार तुज्या घोवाचो उडास कर, तुज्या बायलेचो उडास कर, तुज्या भुरग्यांचो उडास कर. प्रत्येक तरान उतर प्रयास तुमी तुमच्या नात्राचो उडास करा. हात जोडा, नमस्कार कर 3 पटी. हांगासर जण एकले आमची तकली जेजू मुखार बागोवया आनी प्रत्येक तरान आज जेजू मुखार बागोवयता आसतना तुजी खालती काय जेजू कळीत आसा, तुजें खालतेपण जेजू मानवता आनी तुका तो सुटका आनी सोडवण लाभयता. म्हणया आमी, येवकरिस्तांतल्या जेजू, हांव आनी म्हजें कुटुंब तुका आराधन करता. येवकरिस्तांतल्या जेजू, हांव आनी म्हजें कुटुंब तुका आराधन करता. येवकरिस्तांतल्या जेजू, हांव आनी म्हजें कुटुंब तुका आराधन करता. दोगा जाणां भुरग्यांचे बायलां गांवांत आसा, काम वेचर आसा, कामाक बॉर्डर लायन आसा. आज आवय बापय ह्या सुवातेर येवकरिस्तांतल्या जेजू आराधन करून आयलाय. तूं तुजें जिवीत सोम्याक समर्पीत कर. तुवें आराधन करचो देव जिवो देव जावन आसा. तुवें आराधन करचो देव आमचो सोडवंदार जावन आसा. तुज्या भुरग्याच्या कामांत काडटा म्हणला जांफ्रो, परतून त्याच सुवातेर देव ताका थीर उबें करतालो. त्या खातीर जश्वा चॅप्टर 1 verse 9, जश्वाक देव म्हणटा की जश्वा दृढ आनी थीर राव, दृढ आनी थीर राव. तुमी दृढ आनी थीर रावा. परतून आमचे हात जोडया. प्रत्येक तरान तुमच्या भुरग्यांक, कामनांतल्या भुरग्यां खातीर, पारगांवांत आसल्या भुरग्यां खातीर, सैरीक मेळांतल्या भुरग्यां खातीर, सगळ्या तरणाट्या खातीर आमची तकली बागोवन परतून 3 पटी म्हणया, व्हडा ताळान म्हणया, येवकरिस्तांतल्या जेजू, हांव आनी म्हजें कुटुंब तुका आराधन करता. येवकरिस्तांतल्या जेजू, हांव आनी म्हजें कुटुंब तुका आराधन करता. येवकरिस्तांतल्या जेजू, हांव आनी म्हजें कुटुंब तुका आराधन करता. दोनी हात आमचे वयर बारया. म्हज्या मोगाचो न्हू तो सोडवंदार आमच्या मदें आज हजार जाला. 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या स्त्रियेन आल्ल्या कडेन सगळ्यासाठी भवन भवन आसले पयशे सगळे व्यर्थ केले, विबाड केले. निमाणे जेजून आयिल्ल्या वेळार जेजू तिका सोड सोडूंक ना. तिच्या रक्ताची ती पिडा, प्रत्येक पिडेत जेजून कंप्लिटली तिका बऱ्यापण लाभयलें. आज तोच जेजू ह्या उंड्याचेर हजर आसा. 18 वर्सां देवसराच्या बंदखणीन बुडोवन पाटीच्या कानान बागोवन गेल्ल्या त्या स्त्रियेक जेजू म्हणटा की देवसराच्या बंदखणीन 18 वर्सां तूं बागोवन गेलाय, आज हांव तुका सुटका लाभयता. तो जेजू ह्याच उंड्याचेर आमच्या मदें हजर आसा. आज खंयच्या देवसराच्या सांगलें तुजो जागो सांपडला गी, कोणें नेडे म्हणला गी, सर्पदोश म्हणला गी, या भुताचो जागो म्हणला गी, जांफरो आनी खंयचे जागो म्हणला गी, जांफरो तुमकां माट केला म्हणला गी, तुमच्या जाग्यार पून दवरला म्हणला गी, खंयची सकत त्या सुवातेर रावंक शकना. आयजाया 54 verse 17, तुज्या विरुद्ध वापरूंक केलेले देवसराचे सकत आज तुज्या घराब्यान, तुज्या कुटुंबान, तुज्या भुरग्यांच्या जिवितान काम करूंक शकची ना. तुज्या भुरग्यांक कोणें वखद घालून पाड करूंक शकचें ना. कित्याक देवाचे तो जिवे आनी क्रियात्मक सर्ग आनी संवसार रचलो तो सर्वंदार आमच्या मदें हजर आसा. म्हज्या मदीं दोनी हात वयर उबारया, इकडे दोनी हात वयर उबारया आनी व्हडा ताळ्यान इकडे स्तुती करया. हालेलुया, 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 hallelujah, hallelujah, hallelujah. व्हडा ताळ्यान स्तुती करया आमी सगळे. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. येवकरिस्तांतल्या जेजू, इवन कामाक वयचें गी, इवन कितें करचें, कन्फ्युजन कन्फ्युजन कितें करचें म्हण कळीत ना. आज देव तुमकां उतार म्हणटा गी. बरें एक आयकया, Psalm 32 verse 8. सुमार 18 जाणां 18 जाणां कन्फ्युजन आसा. तुमी विंगड विंगड समस्येक तुमी सांपडलात, कितें करचें म्हण तुमकां कळीत ना. उतार म्हणटा गी, ह्या म्हज्या पुता हायर स्टडी धाडचें गी, इवन भायल्या गांवांत धाडचें गी, आनी कितें करचें कन्फ्यूज जावन आसा. लेफ्ट वाट आयल्या रायटाक वता, रायट आयल्या लेफ्टाक वता. आज जेजू एक उतार तुमकां दिवंक शकता. हांव तुमकां शिकोवन दितालो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतालो. म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बूद दितालो, तुका बूद दिता. त्या खातीर इल्लेशें शांत रावा, मागोवंक सुरू करा, मागा मागा, हर एक मिसा वचून मागा. येवकरिस्तांतले जेजू रायट वाट आमकां दाखोवन दी, रायट वाट आमकां दाखोवन दी. आमकां गिन्यानाक गिन्यानाच्या अभावान सांपडोवंक दिनाका. तुज्या दैवी शक्तीन आमकां बोल. मुखल्या दिसांनी देव तुमकां 18 जाणांक रायट वाट दाखयतलो. तुमी सांपोवन पडची नात. जायते पयशे इन्वेस्टमेंट करूंक तुमी चिंतला, करच्या पयले मागा. देव तुमकां सांपडोवंक दिवचो ना, राखून व्हरतलो. आमचे दोळे आमी धांपया, हात आमचे आमच्या काळजाचे दवरया. आमचे दोळे धांपया, हात आमच्या काळजाचे दवरया. ह्याच ह्या वेळार रायट डिसिजन घेवच्या खातीर तुमच्या खातीर मागतालो. थोडे फावटी देव सर कन्फ्यूज करता. लास्ट एक तरणाटो म्हणा लागलो की 27 इयर्स ब्रदर, 8 लाख अमेरिका वचूंक म्हाका एजंटान विचारला, 1 लाख दिला, 7 लाख पूर्व दिवंक म्हाका. हांवें सांगलें, बाबा 8 लाखान अमेरिका वचना, ग्रॅज्युएशन जाला, हायर स्टडी शिकला, 8 लाखान अमेरिका वचना. हे फोट कित्याक म्हळ्यार देवसराचें उतर आयकनाका. ना ब्रदर, तुवें सत असो कित्याक म्हळ्यार वचूंकूच जाय, वचूंकूच जाय. आनी हें सत. हांवें वेट कर, 1 वीक वेट कर. एक हप्तो भुरग्यान वेट केलो, ताबोर आश्रम रिटीडे गेलो तो, 1 लाख गेलो, एजंट धांवन गेलो. म्हज्या मोगाचें न्हू देवान ताका 7 लाखांतल्यान वांचयलें. त्या दोळे धांपया आमचे, हात आमचे काळजा दवरया. देवसा जायती वाटो आमकां दाखयता. जेजू म्हणटा, हांव वाट, हांव सत, हांव जिवीत. जेजूच्या वाटेन चलया, तुमी फसोवन पडचे ना, फटवण पडचे ना. 18 जाणां जेजू आज म्हणटा की तूं फटवण पडनाका, कोणा कडेन उतर आयकनाका. आज देवाचें उतर आयकया, तुमी फटवण पडचे ना. दोनी हात काळजार दवरया, दोळे आमचे धांपया. येवकरिस्तान जेजूच्या मुखार ह्या जग मागता आसतना सगळ्या देवसराच्या काळोखाच्या अनकाराच्या पदवेंत सुटका आनी सोडवण मेळोवं दी. रायट वाट पवित्रात्मो तुमकां फावो दाखोवन दी म्हणून ह्या वेळार मागतलो. ह्या आसा पवित्र साक्रामेंतांतल्या जेजू, आज आमी हर एका देवसराच्या इजात आवन, कश्टान वरात आवन, दुस्मनाच्या घसात आवन, पिडेत आवन, विघ्नात आवन, वायटात आवन, हांगासर आसल्या सर्वांक तांच्या कुटुंबाच्यांक सुटका दिवंक हांगासर तुजे कडेन आमी मागता. हर एकल्यांक एक वाट दाखय. हांव सत वाट आनी जिवीत म्हळाय तुवें, तर आमच्या युवा जणांक आमच्या कुटुंबाच्यांक एक खरी वाट तूं दाखय, एक बरें काम तूं दी, बरो भरवसो तूं दी, बरी वाट तूं दाखय आनी बरें जिवीत तूं दी. Praise you Jesus, thank you Jesus, love you Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळ्या राईट डिसिजन म्हणजे सगळं हांगा जाण एकल्या भावभयणा फावोकर सगळ्या बांदगणितान बांदरदान सुटका आनी सडवाण लाबाय. देवसराच्या फुलोवण्या कान दिनासतना, देवसरा खंयच्या वाटेक त्या जाणां सांपडे नासतना, लुकसाणां घालिनासतना येवकरिस्तान जेजू ताका राखून वर, सांबाळ वर, तुज्या दैवी शक्तीन भर म्हणून तुज्याले परतून आनी परतून मागता. हालेलुया, हालेलुया. सगळे बसया म्हज्या मोगाच्या, सगळे बसया. Sirach chapter 3 verse 9, Sirach chapter 3 verse 9. कित्याक बापायचो आशिर्वाद भुरग्यांचे घर थीर करता. बापायचो आशिर्वाद कितें म्हणटा आयका ना, व्हडल्यान म्हणा, बापायचो आशिर्वाद भुरग्याचे घर थीर करता. व्हडल्यान म्हणा, बापायचो आशिर्वाद भुरग्याचे घर थीर करता. म्हज्या मोगाचें न्हू आज सगळ्या बापायनो आज मागा तुमच्या भुरग्यां खातीर. जांफ्रो टेंशनान खंयच्या सवयेक तुमी बरी जाला. जांफ्रो जाय ते टेंशन म्हणून आमी सोरोप येता. जांफ्रो जांफ्रो मागणें करूं मन ना. जांफ्रो हरी कडेन फुरफुरते आसता, रागार आसता, भुरग्यांच्या रागार आसता. जाय तेवढे पुताचो मोग करूंक जायना, दुयेंसो मात थोड्या फावटी मोग करता. आमच्या मदें कन्फ्युजन आसा. आज सगळ्या बापायां खातीर मागया. थोडे बापूय जायते टेंशनार आसा भुरग्यांच्या विशयान. भुरग्याचो फुडार कितें जाता, मुखार कितें जातालो म्हजो पूत, कितें जातलें म्हजें धूव. तरणाट्यानो तुमच्या बापायक मोग करा. आनी प्रत्येक जाण बापायक आड रावा नाकात. आज उतार म्हणटा कित्याक बापायचो आशिर्वाद भुरग्यांची बुन्याद धीर करता. सगळे दादले आनी तरणाटे चेडे उबे रावा येवकरिस्तान जेजू मुखार. सगळे दादले एकडे उबे रावया. तुमच्या खातीर आज विशेश मागणें दवरता मागता आमी कित्याक म्हणल्यार जेजू तुमकां समाधान दिवं दी, बरी भलायकी दिवं दी. तुमचें मागणें आज तुमच्या भुरग्यांची बुन्याद थीर करता. तरणाट्यानू तुमी उबे रावा, तरणाट्यानू चेडे चेडे चेड्यानू सगळे उबे रावा, तरणाटे चेडे चरके सगळे उबे रावा, सगळे दादल्यानू सगळे उबे रावा. येवकरिस्तान जेजूचे तुमची दिश्ट कांसया कित्याक म्हणल्यार विशेश हांव साक्रामेंतान मागून आसता आसतना जायते दादले टेंशन आसा. आमी पळयता खंय गेल्यार दादले जायते टेंशन आसता कित्याक म्हणल्यार कोणा कडेन सांगचें, कोणा कडेन सांगून भोंवचें कांयच कळना. सगळें भितर तुमी जिरयता आसा. आज येवकरेचो जेजू तुमकां आदार दितालो. तुमच्या मतीन तिराराय, तुमची बेजाराय, तुमची अस्कतकाय, तुमचें टेंशन तो आज पयस करतलो. आनी एक उतार म्हणटा कित्याक बापायचो आशिर्वाद भुरग्यांचें घर धीर करता. बापाय न्हू तुमच्या भुरग्यां खातीर ह्या वेळार मागूंक जाय. कितेंय सोडून तुमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत जाला. तुमी जायते पयशे तुमच्या भुरग्यां खातीर इन्वेस्टमेंट केला, जावं पार गांवांत धाडला, तुमच्या भुरग्यांक बरें शिकप तुमी दिलां, जाल्यार तुमची भुरगीं आज तुमकां उपराटे रावला. जांफ्रो जांफ्रो तुमच्या भुरग्यान तुमकां सलवणेक आज सलवणेक घाला. जांफ्रो तुमच्या भुरग्यांनी तुमची तकली आज सकयल घाली शकेला. जांफ्रो जाल्यार भियानाका. येवकरिस्तान तो जेजू परतून तुमकां लजेक पडोवंक दिवचो ना. जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 18 उतार म्हणटा की लजेन तुमची तकली तुमी पोंदाक घालची ना, घालची ना. कित्याक तुमच्या काळजाचे अत्रेक कळीत आसा. किर्तन 22 21 उतार 2 म्हणटा की तुज्या काळजाचे अत्रेक तूं जेजू कळीत आसा. एक घडी तुमचे दोळे धांपा, दोळे धांपा, सगळे दोळे धांपा आनी मागा, दोळे धांपून मागा. एक घडी आज साक्रामेंताच्या मुखार उबे रावले. लांब आवक तो जेजू तुमकां फोव करून दी, लांब आवक तो जेजू तुमकां दिवं दी, सगळ्या समस्या तुमकां सुटका लाभोवं दी. तुमचे भितरले पिडा, टेन्शन, ब्लड प्रेशर, जावं डायबिटीस, जावं खंयची पिडा आसा तुमच्या जिवितांत कश्ट जाला ती तुमकां सोडून वचूं दी. तुमच्या काळजाक अनेक तत्रेक आसा. म्हज्या पुतान बऱ्या वाटेर वचूंक जाय, म्हज्या धुवेन बऱ्या जाग्यार पावोवंक जाय. आज मागता आसतना तुमच्या काळजाचे अत्रेक डिजायर सम्याक कळीत आसा. तुमच्या दोळ्यांत दुकां भरतात, कोणाकी सांगूंक जायना, कोणा कडेन शेअर करूंक जायना, बायलेनी बसून शेअर करूंक जायना, कोणा भुरग्या कडेन बसून शेअर करूंक जायना. जांफ्रो त्या टेन्शनान खंय इल्लेशें सोरोप येता. जांफ्रो खंय इल्ले सिगरेट बिडी हे तंबाकून सांपडला. जांफ्रो आज सुम्या सांगा, सुमी इतलेंच म्हणटा आसा की पुता हांव पवित्र, तुवें पवित्र जायशें, तुवें पवित्र. एक उतार आज म्हणा, जेजू म्हज्या पुताक आशिर्वादीत कर, म्हज्या धुवेक आशिर्वादीत कर, आमचें घर थीर कर. सोम्या तुमच्या मागण्या जेजू कान दिते आसा, जेजू कान दिते आसा. आज जायत्या दादल्यांच्या काळजांतले अत्रेक जेजू आज भागयता, भागयता. किर्तनान 22 वळी 2 आनी 3 म्हणटा की तुज्या काळजाचे अत्रेक तो भागो, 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 भागो. तुवें खाली येतना वचूंक नसो. दोनी हात तुमच्या काळजात दवरा. खालत्यापणात तुमी जेजू मुखार उबे रावला, खालत्यापणात येवकरिस्तान सुम्या मुखार उबे रावला. जाक्याबाची जिवितांत जेजू येवना की पेद्रूच्या उतरा प्रमाणे पेद्रूची सासूमायक नाही बरें करूं ना की लाजरसच्या घरा जेजू वचूं ना की जायरसच्या उतरा प्रमाणे जायरसच्या घरा जेजू वचूं ना की तो जेजू तुमच्या समस्या येवचो ना की तुमचे कश्ट परिहार करचो ना की तुमच्या रिणांत सुटका सोडून लाभोवचो ना की तुमचो बिजनेस परतून वयर उबारचो ना की तुमच्या भुरग्यांक तो बेसांनी भरचो ना की. एक घडी त्या जेजूक जालें. दोनी हात आमच्या काळजात दवरया, दोळे तुमचे धांपा. कितें उसार उसाय काळजात उसार जेजू मुखार. ह्या सगळ्या दादल्यां खातीर विशेश रितीन ह्या वेळार मागतालो. तुमचे मोतींत असे बेजारे पयस वचचे खातीर मागतालो, समाधान मेळचे खातीर मागतालो, अस्कत सुटका मेळचे खातीर मागतालो. खंयचीय संवय आसा ह्या घडये समर्प्य तुज्या भुरग्या खातीर तुज्या तंबाकू सोण सोड, तुज्या भुरग्या खातीर तुजो सोरो सोड सोड, तुज्या भुरग्या खातीर खंयची वायट संवय सोड सोड. कित्याक तूं एक बरो व्यक्ती, बरो व्यक्ती. देवाच्या दोळ्या मुखार तूं एक मोलादीक जावन आसाय. उतार म्हणटा इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत, देवाच्या दोळ्या मुखार तूं एक मोलादीक, मोलादीक, मोलादीक. त्या खातीर देवान तुका विसरून काडला. देवान फावो ती पतीण बायल दिला आनी तुज्या तुमच्याच रक्ताक संबंद जाल्ली 2 या 3 भुरगीं दिला तुमकां. आज ती भुरगीं डॅडी म्हूण उलोवंक तुका फावो केला देवान. त्या खातीर तुजे दोनी हात काळजा धरून खालत्यापणा उबे रावता आसतना जेजू कितलेच म्हण फर्स्ट पावंडो, जेजू म्हजी काकळूत कर, म्हजेर दया दाखय, एक उतार म्हणा आनी ह्या जग तुमच्या खातीर मागतलो ह्या वेळार. मोगाळा जेजू, दयाळा जेजू, कृपेवंत जेजू, आज खालतेपणी आमी सर दादले सर चेरके भुरगे तुजे मुखार उबी रावली हांव. त्याच खालतेकायेन त्याच प्रणाम साष्टांग रितीन तुका नमन करूंक आज तुजे मुखार आमी उबे रावन आसतना तूं आमचे भितर तूं ये. आमच्या घरचें दार तूं आज उक्तें कर, आमच्या मोतीचें दार उक्तें कर आनी मोती भितर आसलें सगळें डिप्रेशन स्ट्रेस आमकां निवार आनी आमच्या मोतींत शांत समाधान दी. सगळें वादळ तूं पयस कर आनी आमकां मोतीक समाधान तुजें दी. आमच्या काळजाचें दार तूं उक्तें कर, आमच्या मोतींत काळजांत कुडींत आसले हर एक ब्लॉक्स हर एक काळखान तूं पयस कर आनी आमकां उजवाड बरीत कर. मोगळा जेजू आमच्या घरांत तूं ये. कशें तूं पेद्रूच्या घरा गेलोय ताच्या सासूमांक तुवें तापातावन मुक्त करून तिका उठयलें. कशें तूं जायरसाच्या घरा गेलोय, कशें तूं हर एका पिडेस्ताच्या घरा गेलोय, जाकेवाच्या घरा गेलोय, ताचे सांगता जेवलोय. आज म्हज्या घरा तूं ये, म्हजे सांगता तूं राव, म्हजे सांगता तूं चल, म्हजे सांगता तूं जेव. म्हाका कामाक बरी निशाणी दाखय, म्हाका बरो फुडार तूं दी. असली घुसमट गोंदळाय सगळी पयस कर. म्हजें कसलेच मानसीक ಒತ್ತಡ जायनासतना म्हाका प्रशांत वारें, प्रशांत नितळ उदका कडेन कशें एका मेरूक तूं आपोवन व्हरताय तशें म्हाका आपोवन व्हर. म्हाका नितळ उदक तूं दी, तुज्या कृपेची जर तूं दी, म्हाका बरी भलायकी तूं दी, म्हज्या कुटुंबा भलायकी तूं दी. म्हज्या कुटुंब 100 वांट्यांनी वाडाशें कर, म्हज्या कुटुंबांत 1000 वांट्यांनी तुजी बेसावां सर्गीची कृपेवंत बेसावां तूं वत. Hallelujah, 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 hallelujah. दोन्ही हात तुमच्या वयर उबारा, दोन्ही हात वयर उबारा, दादल्यानं दोन्ही हात वयर उबारा. प्रत्येक गणनाच्या पुस्तकांत 20:26 म्हणटा, सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवन तुका सांबाळू. दादल्यानं एक तुमच्या तोंडांतल्या एक उतार सांगा, प्रत्येक तरान तुमची भुरगीं आशीर्वादीत जाताली. तरणाट्यानं तुमी बसा, तरणाट्यानं तुमी बसा. दादले मात्र उबे रावा, दादले मात्र उबारा, दोन्ही हात वयर उबारा, दादल्यानं दोन्ही हात वयर उबारा. तुमच्या भुरग्यां खातीर एक उतार म्हणा, एक उतार म्हणा, सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. कित्याक सगळी तांची सांकळ तुटून येताली आनी तांचो फुडार आशीर्वादीत जातलो, तांच्या भुरग्यांचो फुडार आशीर्वादीत. कित्याक तूं एक बुन्याद जावन आसाय, तूं एक खांबो जावन आसाय. दोन्ही हात नीट वयर उबार आनी म्हज्या फाटल्यान दादल्या व्हडा ताळान म्हणा, सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद देव, सर्वेस्पराचो आशीर्वाद, सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद देव, सर्वेस्परान आशीर्वाद, सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद देव, सर्वेस्परान आशीर्वाद आनी तुका सांबाळू, आनी आमकां आनी तुका सांबाळू, आनी तुका सांबाळू. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद देव, सर्वेस्पर तुका सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद देव, आनी तुका सांबाळू, आनी तुका सांबाळू, आनी तुका सांबाळू, आनी तुका सांबाळू. हालेलुया. या दोन्ही हातान तुझ्या पुताक आनी धुवेक समर्पित कर. या वेळा दोन्ही हातान तुझ्या पुताक आनी धुवेक समर्पित कर. खंयचेय वायट समय सांपडूं दी, खंयचेय सांकळत सांपडूं दी, ह्या वेळा तुझे एक तोंडांतले उतार सगळी तुझी बुन्याद तो जेजू घट करता. व्हडा ताळा म्हणा, सर्वेस्पर तुका, सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद देव, सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद देव, सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद देव, सर्वेस्पर तुका आनी तुका सांबाळू, आनी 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 तुका आनी तुका सांबाळू. तुका hallelujah, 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 हालेलुया, हालेलुया। येवकरिस्तांतल्या जेजू म्हज्या भुरग्यांक आशीर्वादीत कर। सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, म्हज्या भुरग्यांची बुन्याद आज घट कर, आज घट कर, आज घट कर। म्हज्या भुरग्यांच्या बुन्यादीक देवसरा हालयनाशे आज राखून वर। हालेलुया, हालेलुया। येवकरिस्तांतले जेजू, हांव आनी म्हजें कुटुंब तुका आराधन करता, तुका आराधन करता। हालेलुया, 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 हालेलुया। कृपयान भरलेले समितीचे संगत श्रम देव स्तेवन फादर जेजू। भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। दादल्यानो एकडे येवकरिस्तान जेजू पळया, खंत काडची सोण सोडा, सदांच संतोष राया, खुशाली जया, भुरग्यांचो मोग करा, कितेंय जाला फाटल्या दिसांनी ते सगळे घडिता विसरून सोडा, सदांच सोम्या ते बळवंत राया रावा। हालेलुया, हालेलुया। तांच्या घरा भितर तूं रीग, तांकां दार तूं उक्तें कर, मोगाचें दार, पवित्र दार, बोगसण्याचें दार आनी एकामेका एकवटान जिवचें दार तूं सदांच तांकां उक्तें करून दवर। अशें खंयच्याय देवसराच्या इजातावन तांणी पडनाशें तांकां समेस्तांक पवित्र आत्म्याच्या बळान आनी तुज्या सर्गींच्या सक्तेन भरून तांकां दैवीक कृपा दी। ही भलायकी तांकां दी म्हूण मागता। तुज्या पुता ह्या पवित्र मुखामळाचो परजळ सदांच उजवाडून दी। आमेन। नमस्कार तर म्हणा, हांव आनी म्हजें कुटुंब येवकरिस्तांतले जेजू तुका आराधन करता। येवकरिस्तांतले जेजू, हांव आनी म्हजें कुटुंब तुका नमस्कार करता। येवकरिस्तांतले जेजू, हांव आनी म्हजें कुटुंब तुका नमस्कार करता। Thank you for watching. Now please share this video to your close friend, subscribe to our channel and get every update instantly.